नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. संवसारीक पुरवण साखळेंत व्यत्यय येवपा सयत अर्थीक आव्हानांक तोंड दिवपा खातीर बिमस्टॅक वांगडी देशां मदीं लागच्यान सहकार्याची गरज आसा अशें राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजीत डोवाल हांणी स्पश्ट केलां. जागतीक पुरवण साखळेंत व्यत्यय आयिल्ल्यान सगळ्या वांगडी देशांक अर्थीक त्रास जाला अशें नवी दिल्लींत जाल्ले बिमस्टॅक राष्ट्रीय सुरक्षा मुखेल्यांचे 5वी बसकेंत उलयतना डोवाल हांणी सांगलें. बिमस्टॅक राष्ट्रांनी सहकार्य करपाची, परस्पर फायद्या खातीर निर्णायक कृती करपाची आनी संवादांतल्यान उपाय काडपाची बेगिनात बेगीन गरज आसा हाचेर तांणी भर दिलो. अजीत डोवाल हांणी मुखार सांगलें, Disruptions in global supply chains have also resulted in economic hardship for all our countries. In this setting, there is an urgent need for us to collaborate, take decisive actions for mutual benefit, and find solutions through mutual discussions and deliberations to the vexed problems that we are all facing. जंय शिमो फकत सुरक्षीतच न्हय तर त्यो बरे तरेन जोडिल्ल्यो आसतल्यो अशा भारताची उबारणी करपाचो सरकाराचो यत्न आसा अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलें. उदरगत आनी राष्ट्रीय सुरक्षा हांची प्रगती एकाच वेळार सादपाक जाय हें सरकार सुनिश्चित करता अशें तांणी म्हळें. नवी दिल्लींत बॉर्डर रोड्स ऑर्गनायझेशन टॅक परिशद संबोधीत करतना ते उलयताले. प्रगत मुळाव्यो सुविधा सदांच एका विकसीत संस्कृतीचें खाशेलपण आशिल्ल्याचें तांणी म्हळें. आयज ज्यो मुळाव्यो सुविधा उबारतात त्यो येवपी काळांत देशाच्या संस्कृतायेची व्याख्या करतल्यो. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी मुखार सांगलें, हम यह समझते हैं कि जिस देश का इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत होगा उसी देश का फ्यूचर भी सबसे अधिक मजबूत होगा. हमने इंश्योर किया दूर दराज के किसी भी क्षेत्र में रहने वाला कोई भी नागरिक मेन स्ट्रीम से कटा हुआ महसूस न करे. और साथियों, हमने ऐसा इसलिए किया क्योंकि हमने कनेक्टिविटी को सिविलाइजेशन के डेवलपमेंट का एक अनिवार्य अंग माना. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां आपले हरियाणाचे भेटेंत जिंद रेल्वे स्थानकावेल्यान जिंद आनी सोनीपत मजगतीं धांवपी भारताच्या पयल्या हायड्रोजन ट्रेनीक 5वो बावटो दाखयतले. भारतांतच डिझायन केल्ली, अभियांत्रिकी नदरेत विकसीत आनी एकत्रीत केल्ली ही गाडी स्वदेशी तंत्रगिन्यानाचो वापर करून तयार केल्या आनी ती प्रगत रेल्वे अभियांत्रिकींतल्यान देशाची वाडटी क्षमता दर्शयता. गाडयेची रचना दर वरा फाटल्यान 110 किलोमीटर वेगान धांवपा खातीर केल्या, तरी ह्या मार्गार ती चडांत चड दर वराक 75 किलोमीटर वेगान चलयतले. सीबीएसईच्या अभ्यासक्रमांतल्यान 9वेच्या वर्गांत तिसरी भास सुरू केल्ल्यान सर्वोच्च न्यायालयान हुस्को उक्तायलो आनी ताका लागून विद्यार्थ्यांचो ताण वाडूंक शकता अशें निरीक्षण केलां. विद्यार्थ्यांक तिसरी भास चड प्रभावीपणान कळची म्हणून 5वेच्या वा 6वेच्या वर्गांतल्यान ती सुरू करची अशें सर्वोच्च न्यायालयान सुचयलें. न्यायाधीश बी.व्ही. नगरत्ना आनी आर. महादेवन हांच्या खंडपीठान केंद्राक 9वेच्या वर्ग पांवड्यार तिसरी भास सुरू करची न्हय अशी तोंडी सांगलें. काँग्रेस संसदीय पक्षाची बसका आयज नवी दिल्लींत जाली. हे बसकेक काँग्रेसीचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे, लोकसभेतले विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी आनी पक्षांतले हेर फुडारी हाजीर आशिल्ले. ड्रोन तंत्रगिन्यानाचो वापर करून पायलट प्रकल्प तेलंगणाच्या यादद्री भुवनगिरी जिल्ल्यांतल्या क्षयरोग निदानांत क्रांती घडोवन हाडपाक मजत जाल्या. एम्स बिबिनकर हांचे भागीदारींतल्यान भारतीय वैजकी संशोधन मंडळाच्या फुडारपणा खाला ह्या उपक्रमांतल्यान राष्ट्रीय क्षयरोग निर्मुलन कार्यावळीक बळगें दिवपाचो हेत आसा. द्रोण पयसुल्ल्या प्राथमीक भलायकी केंद्रांतल्यान आनी उपकेंद्रांतल्यान जिल्लो क्षयरोग चांचणी विभागांत थंडेचे नमुने कांय मिण्टां भितर व्हरतात आनी हाका लागून निदानाचो वेळ खूब उणो जाला. ह्या 1 वर्साच्या प्रकल्पांत राज्य भलायकी सेवेंच्या सहकार्यान पुराय जिल्ल्याचो आस्पाव आसा. बेगिनात बेगीन चांचणी केली जाल्यार ताचेर बेगीन उपचार जावंक मजत जातली. तशेंच दुयेंतींचो प्रवास आनी खर्च उणो जातलो आनी आदिवासी समाजाच्या भलायकी सुविधेंत लेगीत सुदारणा जातली. हाका लागून क्षयरोग पातळावपा पासून तशेंच आडावपाक आनी जिवीत वाटोवपाक मजत जातली. दिल्ली उच्च न्यायालयान कार्यकर्तो सोनप वांगचूक हांचे भलायकेचेर दिसपट्टी नदर दवरपाचो निर्देश दिला आनी दरेक जिवीत मोलादीक आसा अशें स्पश्ट केलां. सोनप वांगचूक नवी दिल्लींतल्या जंतर मंतराचेर आमरण उपासाक बसल्यात.
आनी इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगा सोंपता. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.